नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. कारवारच्या माजाळी ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या समुद्र किनाऱ्यार बावळ रस्त्याचो संपर्क बंद. समुद्राच्या पाळान रस्तो संपूर्ण कोसळलो. कारवारच्या देवबाग ते माजाळी समुद्र किनाऱ्याच्या लगतच्यान जो रस्तो गेला त्या रस्त्याचे पिचिंग गेल्या 4-5 वर्षाच्या प्रत्येक पावसाळ्यात समुद्राच्या पाळान सुटून रस्तो मोडकळीक येता. तात्पुरता रिपेअर केला तरी परत पावसात तसंच जाता. या वर्षाक अतिवृष्टीत माजाळी ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या बावळ रस्तो असोच समुद्राच्या पाळान गेले 4 दिवसाच्यान पिचिंग सुटतेर आशिल्ल्यान ग्रामस्थान हेची माहिती माजाळी संबंधित ग्रामपंचायतीक दिली. जाल्यार ग्रामपंचायतीन संबंधित घटनास्थळार येवन फोटो घेवन गेले, पण उपाययोजना म्हण काहीच केले ना आणि आज संपूर्ण रस्तो कोसळणं मार्ग बंद जालो. प्रत्येक दिसा या रस्त्यान KSRTC सिटी बस यो वच करताली. आयच्यान या रस्त्याचे संपर्क तुटिल्ल्यान बस बंद जाला अशें कळ्ळां. देवबाग, बावळ, तारीवाडा, दांडेबाग, माजाळीच्या ग्रामस्थाक मार्ग बंद जाला. ग्रामपंचायत किंवा संबंधित अधिकाऱ्यांनी हेतूत लक्ष घालून दुरुस्ती कार्य केल्यार आज हो प्रसंग येनाशिल्लो असो आरोप ग्रामस्थ चंद्रकांत कोबरेकर हेमी सांगतात. शिवरात्रेक समुद्र किनाऱ्यार पालखी वचून देव बसचो हो मुख्य रस्तो असून आता या रस्ता दुर्घटनेत सगळो मार्ग बंद जाला. सध्या या जाग्यार सुरक्षतेच्या दृष्टीन पोलीस कर्मचारी हजर आसात अशी माहिती मेळ्ळा. पळया प्रशासन या रस्त्या संचारासाठी कितें उपाय करता तेजेर ग्रामस्थांचें लक्ष आसा. जाल्यार प्रशासनान खिंच्या तरी फंडांतल्यान तरतूद करून सध्या हो रस्तो दुरुस्त करून संचाराक मुक्त करची ग्रामस्थान विनंती केला. ಕಾರವಾರ ಮಾಜಾಳಿ ದಾಂಡೇಬಾಗ್ ದೇವಬಾಗ್ ಒಂದು ರೋಡ್ ಅದೇ. ಆದರೆ ಈ ರಸ್ತೆಗೆ ಸುಮಾರು 300 ಮೀಟರ್ ಕಟ್ಟಾಗುತ್ತೆ. 300 ಮೀಟರ್ ರಸ್ತೆ ಕಟ್ಟಾದರೆ ಯಾರೂ ಏನು ಮನಸ್ಸು ಮೇಲೆ ತಗೊಳ್ಳಿಲ್ಲ. ಯಾಕಂದರೆ ನಾವು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಿದ್ರು ಯಾವುದೋ ಇದು ರೋಡ್ ಹೋಗ್ತದೆ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತಿಗೆ ಮುಂದೆ ತಿಳಿಸಿದ್ರು ಎಷ್ಟು ದುಡ್ಡು ಮುಂದೆ. ಆದರೆ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತಿಯವರು ನೋಡಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ತಿಳಿಸಿದಿರುತ್ತೆ, ಆದರೆ ಏನು ಕೆಲಸ ಯಾರು ಏನು ಮಾಡಲಿಲ್ಲ. ಇವತ್ತೇ ರಸ್ತೆಯನ್ನು ಕಟ್ಟಾಗಿ ಸುಮಾರು 300 ಮೀಟರ್ ಇದಾಗದೆ ಕೊರತೆ ಹೋಗದೆ. ಆದರೆ ಹೀಗೆ ಬಂದು ಈಗ ಎಲ್ಲರೂ ಬಂದು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಮಾಡಬೇಕಾಗುತ್ತೆ ಹೇಳಿ. ಹೇಗೆ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗಿದ್ರೆ ಏನು ನಮ್ಮ ಹತ್ರ ಹಣನೇ ಇಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಯಾವುದೋ DC ಫಂಡದಲ್ಲಾಗಲಿ ನಮ್ಮ ಒಳನಾಡು ಯಾವುದಾದ್ರು ಯಾವ ಪಟ್ಟಿ ಇಟ್ಟಿದೆ ಆ ಹಣ ತಂದು ರೋಡನ್ನು ರಿಪೇರಿ ಮಾಡಬೇಕು ಹೇಳಿ ನಾನು ಅವರನ್ನು ವಿನಂತಿಸ್ತೇನೆ. ಮತ್ತು ಈ ರಸ್ತೆಯನ್ನು ಮೀನುಗಾರಿಕೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಮಗೆ ಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಯಾಕಂದರೆ ನಮ್ಮ ಮಾಜಾಳಿ, ದೇವಬಾಗ್, ಬಾವಳ್, ತಾರಿವಾಡ ಎಲ್ಲ ಕೂಡಿ ನಾವಲ್ಲಿ ಮೀನುಗಾರಿಕೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಈಗೆಲ್ಲ ನಮ್ಮ ದೋಣಿಗಳು ಮಾಜಾಳಿದಲ್ಲದೆ ಸುಮಾರು 800-900 ದೋಣಿಗಳದೆ. ಆದರೆ ಆ ದೋಣಿಗಳನ್ನು ನಾವು ಮೀನು ಹಿಡಲಿಕ್ಕೆ ಈಗ 1ನೇ ತಾರೀಕಿಗೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗ್ತದೆ. ಈ 1ನೇ ತಾರೀಕಿಗೆ ನಮಗೆಲ್ಲ ಆ ಕಡೆ ಹೋಗಲಿಕ್ಕೆ ರಸ್ತೆನೇ ಇಲ್ಲ. ರಸ್ತೆ ತಾಬಡ್ತೋಡು ರಿಪೇರಿ ಮಾಡಬೇಕು. ಆ ಕಡೆ ನಾನು ವಿನಂತಿಸಿದ್ದೇನೆ. ಯಾವುದು ಫಂಡ್ ಆಗಲಿ, MLA ಫಂಡ್ ಆಗಲಿ, DC ಫಂಡ್ ಆಗಲಿ, ಯಾವುದು ತಹಸೀಲ್ದಾರ್ ಫಂಡ್ ಆಗಲಿ, ಯಾವುದು ಫಂಡ್ ಆಗಲಿ ಅದು ರಸ್ತೆ ರಿಪೇರಿ ಮಾಡಬೇಕು. ಆ ಕಡೆ ನಾವು 3 ಜನ ಎಲ್ಲರೂ ಇದು ಮಾಡಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ನನ್ನ ಹೆಸರು ದೇವರಾಜ್ ಅಂತ ಬಂದಿದೆ. कर्नाटक कोकणी साहित्य अकादमी मंगळूर आणि अखिल भारतीय कोकणी चारोळी परिषद मंगळूर हेमगेल्या जोड पालवान येत्या जुलै 27 तारखेर सकाळी 9 वाजताना 1000 चारोळी हो कार्यक्रम नंतूर बिजोडी हांगाच्या संदेशा फाउंडेशनच्या सभागृहात आयोजित केला. या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष श्री स्टेनी अल्वारिस, अध्यक्ष कर्नाटक कोकणी साहित्य अकादमी, मुखेल सोयरे रॉय कॉस्टलिनो, तर मानाचे सोयरे श्री एलियास फर्नांडीस, श्री टायटस नोरोना, श्री नवीन नायक के या वेळार हजर उरतले. त्या वेळार मालगडे कवी रिचर्ड लसराद्रो हांगा विशेष सन्मान करतले. तसेच अखिल भारतीय कोकणी चारोळी परिषदेचे अध्यक्ष श्री रेमंड दिकुनाथ ताकोडे हांच्या 1000 चारोळी ह्या पुस्तकाचे प्रकाशन जातले. दुसरे सत्रात आमंत्रित कवी आपली चारोळी वाचन करतले. हेतूत कारवारचे संदेश बांदेकर आणि वनिता शेत, तर
गोंयचे नयना अडारकर, अनुराधा नाईक, अंकिता चव्हाण, साईश खोलकर, शीतल साळगांवकर, सचिन खोलकर, शोभा फुलकर, वीणा सुर्लेकर, एनी फर्नांडीस, तर कर्नाटक आणि केरळचे श्रीनिवास हर्सिकट्टा, मोहनरावजी, जेसी पिंटो, नवीन परेरा, एस सुदेश शणै, एस पी भानुप्रकाश, एंटनी लुईस, जुलिएट फर्नांडीस, विजय कुमार पै, रामचंद्र प्रभू, भास्कर शेट्टी, गोविंद नाईक, सदानंद कामत, अरविंद शानबाग, व्यंकट कृष्णराव हैदराबाद, जया बाळकृष्ण कामत, शांती वेरोनिका, रेमंड डिकुना या हजार तरोळी कार्यक्रमात तुमगेली उपस्थिती महत्वाची आणि तुम्ही कोकणी मोगीन हजेरी लावू जाय अशी विनंती अखिल भारतीय कोकणी चारोळी परिषदेचे अध्यक्ष श्री रेमंड डिकुना आणि संचालक श्री संदेश बांदेकर यांनी कळयला। जोरदार वाऱ्यान रूख म्हूण तारीर पडन विद्युत खांब म्हूण देवस्थानाच्या प्रवेशद्वाराचेर पडलो। कारवार अतिवृष्टीन आणि अतिवेग वाऱ्यान कारवार जिल्ह्यात खूप कडेन झाडां घरां पडची घटना घडलात। आज सांजेर 4:30 ते 5 त्या दरम्यान कारवारच्या हब्बुवाडा KHB कॉलनीच्या श्री गिंडी देवीच्या प्रवेशद्वाराच्या अर्काचेर एक मोठो रूख विद्युत तारीर पडिल्ल्यान एक विद्युत खांबो मोंड पडील घटना घडली। सुदैवान कोणाक जिवीतहानी जालना हे नशीब। कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाच्या वीक्षकाक एक खास खबर। तुमगेली किंवा तुमगेल परिवाराच्या सदस्याली जनदिसाची खबर कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे योग्य दरात प्रसार करसाठी प्रत्येकी किंवा एक कुटुंबाच्या आवो बापू आणि 2 पोरा अशा 4 सदस्याली 1 वर्षा खातीर खास पॅकेज। तसेच लग्नाच्या वाढदिवसाची खबर प्रसारात योग्य दरात सवलत। अधिक माहितीसाठी आजच स्क्रीनाचेर दिलेल्या नंबराचे संपर्क करा आणि नाव नोंदणी करा। इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।